कला आनी संस्कृती खात्याच्या निधी प्रकरणी आदले मंत्री प्रकाश वेळीप हांच्या वक्तव्याक लागून सभापतींनी जारी केल्ल्या नोटिसीचो वाद सभाघरा भायर मिटलो. सभाघरांचे फुडारी ह्या नात्यान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मध्यस्थीन सभापती रमेश तवडकार हाणें प्रकाश वेळीप हांचे कडेन चर्चा करून हो विशय सोंपयलो. हांव एक संवेदनशील मनीस. त्यामुळे समाजामध्ये न्युसेन्स म्हजेमुळे किंवा अशें जावचें न्ही अशें अशें म्हणजे हांव बरोबर काळजी घेत आसता आनी त्यामुळे हांवें परत खूब विचार केलो. विचार करतकच मुख्यमंत्र्याच्या आपल्यान विचार केलो आनी सुदैवान ताकाय लक्षांत आयलें, आपूण ज्यो कांय गजाल केल्ली आसा ती बरोबर न्ही. आनी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे त्यामुळे तो विशय वाडूंक जायना, म्हणजे समाजामध्ये एक म्हणजे बॅलन्स जो आसा न्ही, म्हणजे आसपाक जाय आनी म्हजे मुळे तरी समाजामध्ये डिस्टर्बन्स जावपाक जाय न्ही, म्हजी अपेक्षा आसता. आनी त्याच दृश्टीकोनांतल्यान की आमी प्रकाश वेळेपा संदर्भात आसा न्ही, हांव मुख्यमंत्री आनी परत ते बसून जे आसा ताका संदर्भात जी कांय गोश्टी आमी ते करपाक जाय, त्या संदर्भात तो निर्णय आसा, तो आमी तांचे कडेन.